53व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचो आयज चवथो दीस। चवथ्या दिसा 42 फिल्मांचे स्क्रीनिंग जातले। हातूंत ओनोशी गाजिल्ली तामिळ फिल्मां, कुरांगू पेडल तशेंच द आयलंड ही एनिमेशन फिल्मूय पळोवपाक मेळटले। तेच बरोबर इंडियन पॅनोरमा हे कॅटेगरीन विवेक ओबरॉय, अतुल कुलकर्णी हांच्यो भुमिका आशिल्ल्या खुदीराम बोस ह्या फिल्माचोय आस्वाद घेवपाक मेळटलो। पळयात इफ्फी विशींच्यो खबरो। इफ्फीच्या चवथ्या दिसा गोंयच्या 4 शॉर्ट फिल्मांचे प्रदर्शन जालें। गोंयच्या कलाकारांनी आनी दिग्दर्शकांनी निर्माण केल्ली ही फिल्मां पळोवपाक गोंयकारांनी गर्दी केल्ली। अर्दो दीस, बिफोर आय स्लीप, निमण्या दिसाक आनी द व्हायट ड्रीम ह्या 4 फिल्मांचे बुधवारा स्क्रीनिंग जाले। ह्या वेळार ह्या फिल्मांत आशिल्ले कलाकार आनी लेखकांनी पळोवप्या सयत संवाद साधलो।